विसवा उपरांत येवकार. खानापूर सावन दर वर्सा भावीक गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक येतात. आयतारा खानापूरच्यान 110 किलोमिटर चलत क्रिस्तांव भाव दोंगर माडयत गोंयांत पावले. 4 दिसांच्या प्रवासात 65 क्रिस्तांव भावीक गोंयांत गोंयच्या सायबाच्या फेस्ताक आयल्यात. आरडेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. एकदम खुशाल आमच्या बेलगांवच्या लोकांक आमची हांगासर पडून आनी भरपूर थकस घेवन त्रास घेवन ती हांगा आयल्यात, जावन जंगलांतल्यान ती चलून हांगासर आयल्यात बेलगांवसान. तांकां पडून हांव हांगा एकदम खुशाल. तेच परी आमचो बाब फ्रांसीस आसा, सगळी वेवस्था तांणी हांगासर केल्ली आसा तांचे जेवण खाणाचे, त्या पासत तांकां आमी आभारी. तेच परी हांव मागता तुमचे लागीं, आमचे पासत मागात, पाद्री पासत मागात, मागणी आसात. तुमचो फादर आसा फादर आगस्टीन, ताचे पासत मागात आनी आमचें एक क्रिस्ती जिवीत आमी बरे भाशेन आमी करतले. आमचे आयच्या दिसा आमकां खूब आनंद जाता की आमचे पदयात्री जे आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या फेस्ताच्या निमतान हांगासर चलत येता, ते खूब दोंगरांतल्यान येतात आनी खूब कश्ट करून येतात. पूण म्हाका दिसलें की आमचे कडेन तितले तरी तर कश्ट घेवंक जायना, तरी आमी तांकां कितें तरी हेल्प करचो. ताका लागून हांव तांकां वार्षीक तांची जेवणाची सगळी वेवस्था हांव करता आनी आमकां खूब आनंद जाता की तांकां जर फाल्यां आमकां आमच्या हितून बायबलान एक म्हणणें आहा, जे वाटसुऱ्यांक जेवण दिवचें आनी तांकां आदार दिवचो. म्हणजे वाटसुरे कशे हे पदयात्री आहा ते आमच्या देवाच्याच नांवान हो पदयात्रा करता आनी हांव बागन फ्रांसीस शावेराचे तेंचो आशिर्वाद सगळ्यांचेर मागता आनी पदयात्रा अशीच फुडें चालू व्हरची म्हणून मागता. पॅरीस आनी खानापूर पॅरीस मदना 65 म्हणजे 65 लोक आयिल्ले आसा. जंगलांना रोडांना त्रास घेवन आतां आमची 28 वर्ष सुरू आसा हे पदयात्रेचे. तशेंच आमी कृष्णापूर थंय आमकां फॉरेस्ट खात्याचे लोक, फॉरेस्ट ऑफिसर आमकां जेवण खावन दितात. तशेंच वाळपय फादर सिस्टर आमकां हेल्प करतात. आनी हांगा मार्शेलाक आमचो भाव फ्रांसीस लोबो मार्शल सरपंच तो आनी आमचे हे फादर आमकां जाय तो त्रास घेवन कश्ट घेवन आमकां हे जेवणा खाण्याची सोय करतात आनी बरे भशेन आमचें स्वागत करतात. तशेंच आमी 4 दीस इकना चलोवन येता आनी आमची ही पदयात्रा आजच्या दिसा आमी थंय ओल्ड गोवा वचून काबार करता. देव बरें करूं. तुमी खंयच्यान येता आतां? आमी संगरगाळी आनी खानापूर पॅरीस मदल्यान येता. कितले लोक येतात? 65. कितले किलोमिटर चलतात? 110 किलोमिटर. खंय खंय रावतात? First Krishnapur, second Valpoi, third Marcel आनी फोर्थ ओल्ड गोवा. हांगा तुमची जेवणाची आनी सगळी सोय केली वता? केली, आमची बरे भशेन सोय जाल्ली आसा. आनी कितली वर्सां म्हळ्यार तुमी येता हांगा? आतां हे 28 वर्सां चालू. 28 वर्सां म्हणजे हातूंत तरणाटे सहभागी जाल्ले आसा? हय, तरणाटे आसात, आमचे म्हातारे आसात, म्हातारे आसात आनी ल्हान भुरगीं बी आसात.